मिनिस्टरान त्याच्या संकल्पने दिसून तेणी प्रत्येक मतदारसंघात मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्प आयोजित करता। त्या खातीर हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा आनी ह्या कार्यक्रमाक हांगा सगळे उपस्थित जाले तांकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता। आज आमी पळयता की हेल्थ मळाचेर लोकांक खूबशी गरज आसता की सामान्य मनीस हो जेन्ना दुयेंत पडटा तेन्ना दोतोरा कडेन वयता, पूण जेन्ना अशें मेडिकल हेल्थ कॅम्प जाता, फ्री हेल्थ कॅम्प जाता तेन्ना सामान्य मनीस, एक गरीब मनीस ह्या हेल्थ कॅम्पान येता आनी तांकां एक संदी मेळटा। समज कोणाकूय जर एक कसलें डिसीज जाला तर पयलीं डिटेक्ट जालें आनी तेजेर उपाय जाता, ताका मेडिसीन दिवन ताका बरो करपाक शकता, ताका लायफ तेजें वाडपाक शकता। त्या खातीर अशा हेल्थ कॅम्पाची खुबशी गरज आसता। आमी पळयता आमच्या जेन्ना आमचो विश्वजीत राणे हे हेल्थ मिनिस्टर जाले तेन्ना पासून आमच्या गोंयांत आमचे हेल्थाची खूब सुदारणा जायत आसा आनी ते पर्सनली केअर घेता। आज आमी पळयता आमचे GMC जावं आमचे डेंटल हॉस्पिटल, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं आमचे दोन्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी पळयता। आमच्या प्रत्येक हेल्थ सेंटरान प्रत्येक हॉस्पिटलाचे डॉक्टराचे लोकांची केअर घेता आमी पळयता। आमी जेन्ना आमी दोतोरांक जेन्ना आमी कॉन्टेक्ट जाता तेन्ना आमी पळयता की आमचे जे हॉस्पिटल आसा ते इतले सुंदर आसा, क्लीन आसता, सेवा दिवपाक खुबशे आमी लोकांक सेवा दिता सरकार। आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर हेच्या हाती खाली आमचे सगळे गोंयचे आमचे मंत्रिमंडळ बरें काम करता। हांव पळयता की आमचे विश्वजीत राणे हे कितलींशीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर आसा। हांव जेन्ना आमी भायल्या गांवांत वयता, हांव फाटल्या दिसांनी तेलंगणा ह्या गांवांत आसलेलो आनी तेन्ना पयलें आमी थंयसर हेल्थाची सुद्दां खुबशी अशी फेसिलिटी आसना जशी आमच्या गोंयांत आसा त्या पयशी। आनी ती आमी फेसिलिटी ही आमच्या सरकारान डबल इंजीन सरकारान आमी करून दिल्ले कडेन आसा। आमचे जावं प्रायम मिनिस्टर मोदी जावं आमचे गोंयचे BJP सरकार हे दोन्ही डबल इंजीन सरकारान गोंयांत खुबशे अशे जावं डेव्हलपमेंटाच्या मळाचेर जावं हेल्थ मळाचेर आमी खूब काम केल्ले कडेन आसा। आमी पळयताले पयलीं खुबशी हाच्या पयलीं सरकारां येवन गेली, पूण लोकांक जायते जावं बऱ्यो बऱ्यो स्किमी लोकांक जायत्यो आज आमी पळयता DSSY स्किमी अंडर आमकां समज कोणाकूय जर प्रायवेट हॉस्पिटलान आमकां चॅकअप करपाक जाय, आमकां ट्रिटमेंट घेवपाक जाय जाल्यार आमकां आमी वचपाक शकता, 4 लाख पर्यंत आमी खर्च करपाक शकता आनी तो सरकार तेजे पे करता। जावं त्यो स्किमी जावं आमी हेच्या पयलीं पळयताले केन्ना तश्यो स्किमी सुद्दां केन्ना पळोवपाक मेळनासल्यो, पूण जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयांत येयलो, आमचे मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले, तेच्या नंतर आज आमी पळयता की सरकार लोकां खातीर काम करता, डेव्हलपमेंट जाता। आमी जेन्ना नावेलीसून जेन्ना हांव पणजे वयतालो म्हाका 2 वरां लागताली ब्रिजार हांव क्रॉस करतालो, आज आमी अर्द्या वरान पणजे पावपाक शकता। हो डेव्हलपमेंट हो विकास फक्त आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आहा। चड वेळ उलयना कारण खूब वेळ जाल्ले कडेन आसा। हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या माननीय हेल्थ मिनिस्टर की तेणी मुद्दम आमच्या ह्या लोकां खातीर हेल्थ कॅम्प दवरला आनी हितून बरेचशे आमचे सिनियर डॉक्टर येयल्या, लोकांनी सगळे ताचो फायदो घेवचो आनी हांव तांकां मेडिसीन सुद्दां फ्री मेळटलें। हांव आमच्या मिनिस्टराक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक वेलकम करता।